टैक्सी वाले को पेडणे तालुके का मांगता है, तालुका फुल। ये काम कर रहे हैं। मैंने आपका बात को गौरव से लेता हूँ, वो तो करना चाहिए ऐसा। अभी बहुत जल्दी है, अभी तो है। अभी तो पहले बोल के रखता हूँ मैं, क्योंकि इसके लिए आवाज़ होने वाली है, क्योंकि लफड़ा होने वाला है। सेंसिटिव सब्जेक्ट, दूसरा टैक्सी इंटरफेयर करने को देंगे नहीं। मंत्री जी आप बहुत, हम तो हर महीना थोड़ा काम स्पीड होने के बाद में कोऑर्डिनेशन मीटिंग होता ही है, तब उसके लिए जैसा जैसा निकलेगा जैसा जैसा उसके लिए समस्या का समाधान। क्योंकि ये एयरपोर्ट हमारा तालुका ने लाया है, इसके लिए पूरा तालुका बंद हुआ है, पता है, रेलवे रोको किया है, अंदर पड़े ले हम लोग, और उसका फायदा हमारे लोगों को नहीं होगा। ठीक है सर, तो क्या फायदा आपका? यही फार्मूला में हम कोशिश करते हैं, ये हमारे हद से बाहर है, तो आप संभालिए, आप मंत्री जी हैं, मैं नहीं हूँ। नहीं नहीं, उनको भी आप बोल के रखो ना की एम्प्लॉयमेंट हो पयलो पेडणेकारांक मेळपाक जाय। जे लँड लुजर आहा तांकां पयलीं पंचायत वायज ते आहात तांकां पयलीं मेळपाक जाय आनी मागीर पेडणेकारां मेळपाक जाय, तशें पेडणे तालुका मेळपाक जाय आनी मागीर गोंयान मेळपाक जाय। हेजे बद्दल आमचें कांयच हें ना, पण हें खंय तरी हालयल्या उपरांतच हें जाग्यार येता आनी तें आयिल्लें आहा, नाजाल्यार येनासलेलें, नाजाल्यार हो रिपोर्टूय आमकां कळनासलेलो। आज आमी तोच एम्प्लॉयमेंटाच्या वयल्यान आमी डिस्कशनाक खास ताका आपयला आनी आमचे जे ह्या कंट्रेक्शना टायमार जे जे कितें लागतलें जें आमच्या लोकां कडेन आहा त्या बायलांनी येवपाक जायना, इतलोच म्हाजो डिमांड आहा। जे आमच्या लोकां कडेन आहा ताका पयलीं प्रिफरन्स मेळपाक जाय, जो ट्रान्सपोर्ट आमच्या लोकां कडेन आहा तो पयलो आमकां मेळपाक जाय, सेक्युरिटी ज्यो आमच्या आसा तांकां पयलीं प्रिफरन्स, मागीर दुसऱ्यो खबऱ्यो। अशे रितीन आमी तेजे कडेन सगळे मागलेले आहा। फुडले जे पोस्ट आसात, जे हायर पोस्ट आसात ते सुद्दां ITI आला तेंच्यांनी कोर्स घेवचो, तांकां ट्रेन करचो आनी आमच्या लोकांक घालचे, आनी तो ITI course तो बेगीन करपा खातीर तेजी हें चल्लेली आहा। थंय एम्प्लॉयमेंट जो आहा तो आमचो पयलो प्रिफरन्स, मागीर फुडलो दुसरो कोणी बायलो आयल्यार आमी तेजेर विरोध करतले, हें आमचें धोरण धरलेलें आहा।